आवय जाय ताका सोडपाक तेंगे आवय बापूय आपय ते खूप फुल सपोर्ट करतात ते कित्याक ते फॅमिली आपय ते एका चोरपाक आनी सपोर्ट करतात ताका लागून होय चोर जाला आनी वळख करतलोच भायरांतल्यान सुद्दां करतलोच तो मुखार राज्यात चोरयेच्या घडणुकांनी वाढ जाल्या। मडगाव वाठारात आता चोरयेच्या घडणुकांनी भुरग्यांची टोळींचो जमाव जाला म्हणपाक अतिताय जावची ना। थळाव्यांनी कांय भुरग्यांक रंगे हात धरून पुलिसांच्या सुवादीन केले, पण खंतीची गजाल म्हळ्यार तांकां अपना घरात दवरून कांय दिसांनी भायर काडल्या उपरांत लेगीत परिस्थिती जैसे थेच आशिल्ल्याचे पळोवपाक मेळटले हाची खंत थळावे उक्तायतात। टूरिस्ट को क्या करता है? साइड में रूम दिखाता है करके लेके जाता है। नहीं भैया उन्हें मारे लेके जा रहा था चोरी करने के वजह से। किधर लेके जाता है? आवाज नहीं मारे मादा किधर लेके जाता है? डोरी मोटी पहला बोला, बाद में क्या बोला, इनको डोरी मोटी नहीं लेके जाएंगे, भूत बंगला लेके जाएगा बोला। भूत बंगला कौन सा है वो भूत बंगला? ऊपर काटर के पास, ऊपर काटर के पास उधर लेके जाके चाकू किसके पास है? तुम्हारे पास है क्या मादा के पास है? मादा के पास क्या है? चाकू भी को नहीं मेरे पास। मादे के पास क्या है? मालूम नहीं भैया। चोरी करने वाला था ना उनको लेके। वो चोरी करने वाला था। तू उसका साथी था? नहीं भैया। तो उसके साथ ऐसा ही क्या? नहीं मैं पी रहा था उधर मंदिर के पास भैया, मेरे को बुला के लेके। साहेब डोळा फाटलो। आज चोरी ज्यो आसात ह्यो खूब जायत आसात आनी ह्यो चोरयो कमी म्हणट्यो जायना आनी ह्यो चोरी करपाक कोण आतां मेजरा बरोबर मायनर भुरगीं सुद्दां आतां चोरी करपाक लागले कडेन आसात आनी ह्या मायनर भुरगीं जेन्ना चोरयेक सांपडटा त्या टायमार तांकां कांयच करूं जायना, तेंचे मारोन सुद्दां जायना। ह्या तांकां जर अपना घरां धाडले जाल्यार ते रोखडे मागीर सोडटात, कित्याक तेंचे कॅरियर पिड्ड्यार जावचें न्हू म्हणून अशें करून ह्यो चोरी जाता। आनी अश्योच चोरी ज्यो आसात ह्यो स्टेशन रोड जो आसा आख्या सायडीच्यान ह्या मालबाटा म्हणत हांगा जाताल्यो आनी ह्यो हे जे कांय भुरगीं आसात जे नॉन गोवन्स आसात हे थंय येवन कितलेशे लोकांले पीक पॉकेट मारप, कोणा ब्लेड मारप, आनी कितें काडप, सरपळ चोरप, ह्यो घेवप, चाकू दाखोवप, अशें करून लुटपाचो प्रयत्न जालो आसलो। हे सदांच घडणूक ह्यो जाताल्यो आनीक हेजे खातीर थंयचे स्थानीक लोक जे आसात हे खरे बेजार जाल्ले आनी तेणी एक निश्चय घेतलो की आमी खंय तरी एकट्यान जावया आनी ह्या चोरांक धरून दिवया म्हण आनी ह्या भुरग्यांनी मालबाट आनी आखेच्या भुरग्यांनी एकट्यान जावन आतां जवळ जवळ 11 चोरां तेणी आतां धरून दिले कडेन आसात। काल तीग जाणां दिले, आज एकट्या दिलो, पयर 4 जाणां, अशें करून तेणी धरले कडेन आसा। आतां हेजेर बेगीच्या बेगीन कारवाय करची म्हणून ते मागतात आनीक हे सद्याक मडगांवचो जो PI आसा ह्यो PIन सद्याक हेंची कस्टडी घेतले कडेन आसा आनीक फुडलो तपास जो आसा हो मडगांवचो PI आसा तो करता। लोकांली मागणी आसा हांकां हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें म्हणून, कित्याक हे सगळ्या थंय त्रास करतात। आतां पळोवया पुलीस कितपत हेचेर एक्शन घेता, केन्ना घेता आनी कशें करून हे ह्या चोरांक आतां मुखार रिमांड घेता तो पळोवचो पडटलो। आता धरला पळय हो सगळ्यांत मेन आसा, हो मायनर भुरगो म्हणून आसा तो आतां तेजेर एडवांटेज घेता। हेच्या पयलीं तो अपना घर ताची खूब फाटी उरला आनी हो तेजो व्हिडिओ आसा काल ते धरला पळय तेजेर सुद्दां व्हिडिओचेर बेश्टोच नजर मारून पळय तूं त्या व्हिडिओन तेणी म्हणला म्हादेव वांगडा आसा म्हणून आपण दोगूय जाण तेगे नांव घेताले, कंटिन्यू तेगे नांव घेता। मेळटा तो हां मेन एक्सीस म्हळ्यार होच म्हणटा, पूण चोर म्हळ्यार होच, महादेव म्हळ्यार चोर म्हणटा, होच आमगेलो म्हणटा वांगडाच आसता म्हणटा तो। कालूय ते धरले ते सगळे तशें सांगपाक लागले। पण आज सध्या तुम्ही धरले? हय आज ताका दवरले मागीर आतां ते सुलाब शौचालय थिंगां परत ताका दवरले आमी खूब दिसांसून ताका ट्राय करतात आनी ब्लेड आशिल्ली तेजे कडेन, हेजी ब्लेड आसा तेजे कडेन, हे थंयच पडला तेजी थंय ब्लेड आसतना धरला ताका आनी आनी हेंचे आवय बापूय आपय ते खूब फूल सपोर्ट करतात ते कित्याक ते फॅमिली आपय ते एका चोरपाक आनी सपोर्ट करतात ताका लागून होय चोर जाला आनी वळख करतलोच भायरांतल्यान सुद्दां करतलोच तो मुखार, तो काय सोडपाना, तो परत करतलो आमकां ते हेजेर ह्या तो परत करतलो। आता पोलीस स्टेशनार हाडला तुम्ही ते? हय आतां पुलीस स्टेशनार घेवन येयला ताका। गेला सदांच हे ड्रग्स खूब जाता, पुलिसीन खूब कॉपरेट केला, पुलीस खूब फाट घेवन वता, पूण कितले फाटी म्हूण व्हरतले आनी अशेंच जर तूं विचारलें मारपा येतात, गाडी फुडेगा तूं मारा अशें बी म्हणटात, तुमको क्या पडा अशें म्हणटात आनी सकाळीं वता ते रातचे येतात सकाळीं नाच जातात आपल्याला कितें चोरी आनी कितें करता कितें म्हणून पळय। हांवें आयकलां फाटीं 1 वर्स पयलीं कोण रेल्वे स्टेशनार मर्डर केलो तो हांगा मेळ्ळो म्हणून, हांगा वयर रावतालो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।